याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं बी रावन गायन करुया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या देव बापाची आणि आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. इश्टानो, आमी हांगासर आयज एकठांय जाल्लीं आसात. भाग्यो दादोनीची भोगतां कशी देवाक बाकाणू आमच्या जिवितांत जायते ताणें उपकार दाखयल्यात. जे भाशेन आमी देवा लागीं आमचे उपकार दवरून आमचे खोस त्रास दवरून ताचो आदार मागतात, तेच भाशेन देव आमकांय उलो मारता ताचें बोगसोणें मागूंक आमची जीब सुटोवंक. आमी बोगसोणें घेवंक सगळीं उक्तीं आसतात, पूण कितले फावटी हांव बोगसोणें मागूंक तयार आसां काय, जावं तें देवा लागीं जावं तें पेल्या लागीं. जायते फावटी बोगसोणें मागूंक हांव चुकलां. तर ह्या आंचवारेर पातकांचो उगडास धरून कितें भाशेन देवाचें बोगसोणें ह्या वेळार आमी मागुया. काळजांत दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पडविता देवा आनी तुमकां बाबा बिनेनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच सांकवाल मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बिनेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करातून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. ह्या वेळार आमची देसवां देवा मुखार आमी घालुया. हे मीस हांव भेटयतां. भलायकी मागून घेवंक डॉमनीक फेर्नांडीसा बसो. तेच भाशेन आमची दर एकल्याची खासगी देसवां आसत, जावं कोण आपलो वाडदीस काजाराचो दीस समोरतात तांचे पासत आमी मागुया. जायते जाणांनी आमकां आपणा पासत माग म्हणलां, जावं ते हॉस्पिटलान कोश्टवतात, मरणाची गोडी तांची रायिल्ली आसा आनी आमचो आदार ती आशेतात, तांचोय आमी उगडास करुया. आनी दर एकलीं आमी आमच्या खासगी जिवितांत आमचे प्रश्न आसात, आमचे कोश्ट आसात, हे वेळार भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणीन देवाक आमी उबारुया. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, तुजे सेवेक आमची जीण समोरपूंक तूं आमकां आपयताय आनी सोडवण सोडूंक तामन आसतना तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या दोयाळ मोगान आमकां सदांकाल सांबाळ. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन.
दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी अजारियस उज्या मदें उबो रावून अशें प्रार्थना करूंक लागलो. सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाळ सांडूं नाका. तुवें मोलबाच्या नोकेत्रा सारकी आनी वेले वयल्या रेवेच्या कोणया सारकी हिशोब नासलेली सोसोद बासायल्ली त्या तुज्या इश्टा अब्रामा खातीर, तुज्या चाकरा इजाकाक लागून आनी तुवें पवित केल्ल्या इस्रायला पासत तुजो करार कुशीन दवरूं नाका. आमकां तुजे काकुती विरेद सोडूं नाका. सायबा, आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां परस ल्हान जाल्या. सद्याक आमच्या पातकांक लागून सगळे पृथ्वी वयर मनीस आमची बेपरवा कोतात. ह्या दिसांनी आमकां कोण एकलो फुडारी ना, प्रवादी ना, राजा ना, ओम ना, योद ना, बलिदान ना, धूप लासप ना. तुका पयलीं फळां भेटोवपाक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवपाक जागो ना. पूण केंकऱ्याचे आनी पाडकुल्याचे वो दाट्या मोठ्या मेंढऱ्याचे होम जाल्ल्या पोरी आमची खोती बरीत काळजां आनी खालते जाल्ले ओतमे तुका मानो. हेंच जावन आयच्या दिसा तुजे मुखार आमचें बलिदान आनी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विस्वास दवरता ती केदीच फटोवची नात. आतां सगळ्या काळजान आमी तुजी खुशी पाळूंक लागल्या. तुजें बें दवरता आनी तुजें मुखामोळ आशोवन सोदता. आमकां लोजेक सांपडावंक दिवं नाका आनी तूं दुलोप आनी भोव काकुसार म्हूण आमकां दाखय. तुज्या अजापाच्या कोन्या पोरमोणे आमकां सोडवण दी आनी तुज्या नांवांक महिमा जोडून घे. सायबा, देवाचें उतोरें जाबाब, तुज्या बोल्यापणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. म्हणुया तुज्या बळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जाबाब, तुज्या बळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या पुरविल्ल्या कालाचो मोग मनान दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. जाबाब, तुज्या बळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एका सुत्राचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलोवन वता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जाबाब, तुज्या बळेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजांत हांव म्हजीशी पोतून येयात. कित्याक हांव सगळोच बोळो आनी काकूटसार. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमची सवय आसूं. मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सोरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सुर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलें विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातां पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे दवरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें.
हो चाकूर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणे आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकूर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची घुमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तुकूस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें ताका बुणकुणींत घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलेंय आपल्या दोनयांक तांणी कोडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, कोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भाव भयणीक काळजांतावन बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वकानी तुका क्रिस्त. इश्टानो, ज्यो रोजाची एक काणी जी ताणें कांतारान घालून जायते फावटी गायल्या आनी लोक आयकोन देखून ती परती आयकोंक सोदता, तीच काणी तुमकांय सांगता, कित्याक ही काणी खूब बरी, सोबीत आनी व्हड संदेश दिता. एक आवयक एक पूत आसलो, आपुरबायेचो पूत. जाय तो ती ताची आपुरबाय करताली घराचो दिवो कसो म्हणून. आपल्या पोटाक मिरयो घालून आपली भूक मारून ती ताका जेवण वाडटाली. देवा लागीं मागून, दुसऱ्याचें रीण मागून पुताक इस्कोलान घाली. पूण पूत कितें करी? पूत दुसऱ्या आदीव इश्टां बाराबर भोंवतालो, मायचे पयशे मागतालो फोर्सान आनी तांकां खावयतालो. इतलें सगोट केलें आसतना लेगून इस्कोलाची गुटली मारून इस्कोल एक दीस सोडलें आनीक व्हड मोवाली जालो. सदांच येवन घरांत तोडफोड करतालो, मायचे दुडू मागतालो. दुडू दिना जाल्यार कुंड्यार पांय मारून उडयतालो. आनी माय इतले कोश्ट काडटाली, त्रास काडटाली, ते हांव केन्नाच पळोवंक ना. अशीच सदांच उशीर येतालो, घरांत वेळार येनासलो. माय बाड्या दोड्यान तेल घालून रावताली उमऱ्यार, पूत केन्ना येतलो. पुताक कांय वायट म्हणोन आसली ना म्हूण देवाकूय शिणोन आसली. असोच एक दीस आयलो, पयशे मागूंक लागलो. मायचे लागीं पयशे ना, खूंय आसतले, तीच बाड्या उपाशी आसता. रागान बरोवन मायचेर पांय उखल्लो फोंट मारून. तेन्नाच ताचो वेळ पावलो आनी ताका आताक आयलो. मेलो थंयसर. गांवांत सगल्याक पेरगांव पडलो हिचो पूत मेला म्हणून. सगलीं जाण आयलीं, व्हडलीं जाणटी लोक आयलो मोडें पडोवंक. कित्याक? मोडें जेन्ना पडयलें सगलीं अजाप जालीं. ह्या पुताचो पांयूच काशींत असो ना जालो, काशावांत असो ना जालो. जो फोंट मारूंक उखल्लो तो तसोच उरलो, आताक येवन मेल्लो तो. कितले व्हडले गांवचे शेपा येयले, व्हड जाणवाय वापरून ताणें तो दामून दवरलो, गोठ दोरान बांदलो. तरी आसतना हें दोर तुटून हो पांय भायरूच पडटालो. तेन्ना आवयक बाड्या, दोयाळ आवय ती, तिका आपल्या पुताचो कर्तुमाचो उगडास आयलो. आनी त्याच वेळार तिणें म्हणलें, पुता हांव तुका बोगशितां. हें बोगसोणें दितूच ह्या पुताचो पांय आपशींच काशावांत देंवलो. हें पळोवन लोक अजाप जालो. ही काणी जरी तर आमकां मायचो आवयचो व्हडतो मोग दाखयता जाल्यार बोगसोणें हें कितलें अजाप वोन तेंवूय दाखयता. पूण हांगासर आमच्यान आनी एक वस्त वो आनी एक संदेश घेवंक जाता, आनी तो म्हणल्यार एक व्हड चूक ह्या पुतान आदारली. ओय खरें आवयक तितलो मान दिनासलो, आवयचो मोग खोस तो केन्नाच ओळखूंक पावंक ना. पूण ताची एक ओस्त म्हणटा ती चुकीची ओस्त जाली ती, ताणें आपले माय लागीं केन्नाच बोगसोणें मागूंक ना. पूण मायन बाडे सदांच दोयाळपणान उपोटपणी
बोगसोणें आनी मोग दीत रावली पूण पुतान केन्नाच मागोंक ना. मनशाची चडशी चूक हांगासरूच जाता. मनीस बोगसोणें घेवंक रावता पूण बोगसोणें मागूंक भोव फाटीं उरता. आयज गुडी ज्यो रोजाची कांतारान घातलेली काशांतलो पांयो ही आमकां एक बरें कांतार तें आनी बरी काणी ती आमकां व्हड देख दिता. आयज जेन्ना आमी प्राचीत काळांत आमचे पयण चालूच दवरतात तेन्ना देवूय आमकां होच संदेश दिता, बोगसोणें मागूंक. मनीस बोगसोणें एके भाशेन दिवंक मनशाक आमी जायते फावटी आयकलां, देवाचें उतर सेवादोर जायते आमकां व्हडले रितीरान देखून सांगलां कशे भाशेन मनशाक आमी दुसऱ्याक आमी बोगसोणें दिवंक जाय तें. पूण बोगसोणें मागोनूय घेवपाचें हो एक शेगूण. पूण बोगसोणें मागो हांगासर जायत्यो आडकोडी आसात. बोगसोणें दितलो जाल्यार तुका तितली लॉस दिसना, बोगसोणें दितलो जाल्यार तितले त्रास पडना. घोडी पडटात कोणें जायतें वायट केलां जाल्यार, पूण बोगसोणें मागोंक थंयसर जायती लॉस आसा. बोगसोणें एके भाशेन वचून मागोंक त्या मनशा वरी थंयसर जायते त्रास आसात. कित्याक काय? कित्याक जेन्ना हांव बोगसोणें मागता तेन्ना दुसऱ्या लागीं पयले सुवातेर हांव मानून घेता म्हजी चूक. ओय म्हजी चूक जाल्या, एके भाशेन हांव म्हाकाच गुन्यांवकार करता. दुसरे सुवातेर जें कितें म्हजे चुकीन लुकसाण जालां ताचो जबाबदारी हांव म्हूण मानून घेता. ओय हांवें लुकसाण हाडलां तुका, म्हजे वायट उतरान वो वायट करण्यान तुका लुकसाण आयलां ताचो जबाबदारी हांव. तिसरे सुवातेर हांव म्हाकाच एके भाशेन ल्हान करता. बोगसोणें मागता तेन्ना हांव म्हाकाच ल्हान, हांवें चूक आदारल्या, हांव गुन्यांवकार, हांवूच ल्हान. आनी बोगसोणें मागता तेन्ना हांव एके भाशेन खास्त मागोन घेता. हांव मानून घेता हांवें वायट केलां, म्हाका बोगूस तूं आतां जाय तें म्हाका कर. आनी हें करता तेन्ना संवसार कितें म्हणटा? जेन्ना हांव हें सगलें करता आनी बोगसोणें मागता तेन्ना संवसार म्हणटा ही तुजी असोगताय. गोट आसा तो मनीस केन्नाच बोगसोणें मागचो ना. गोट आसा तो मनीस केन्नाच बोगसोणें मागचो. वीक असोक्त आसा तो मागतलो म्हाका बोगस कोण. हो संवसार म्हणटा, पूण देव अशें देवाचे नदरेन जो मनीस बोगसोणें मागता तो एके भाशेन व्हड शक्ती आसा ताचे भितर. देवान ताचे भितर शक्ती घातलेली आसा आनी ह्याच पासत ताच्यान जाता बोगसोणें मागूंक. आयज आमकां देवाचें उतर कितें सांगता तें आमी आयकुया. पयले सुवातेर आमी शिव वर्तमानाचेर नदर मारुया. थंयसर पेद्रू जेजूचो आपोस्ल तो येता, प्रश्न घालता कितले फावटी बोगसूंक जाय तें. बोगसोणें दिवपाचो प्रश्न कितले फावटी दिवपाक जाय. आनी जेजू हेंच ही वपार सांगून ताका बोगसोण्याचो संदेश, बोगसोणें कशें आसूंक जाय तें सांगता. पूण जरी तर आमी हें बरे भाशेन आयकल्यार आनी ताचें नियाळ केल्यार आमकां थंयसर त्या चाकराच्या जिविताचेर नदर मारल्यार एक संदेश आमकां मेळटा. कितें काय तो? दोन चाकर ते पयले सुवातेर 10,000 रीण आसलेले चाकराक आपयलो राजा फुडें आनी ताणें फारीक करूंक ना म्हणून रीण आतां ताका कास्त आसा. पूण हो चाकर राजा लागीं मागता, एके भाशेन बोगसोणें मागता. मातशें तोकूस काडून राव, हांव दितां. कोऱ्यांनीच ताचें बोगसोणें मागपाचें हें कोऱ्या काळजान मागलेलें काय ताणें ओ कोट्या काळजान मागलेलें काय? ताच्या जिविताचेर जरी तर आमी नदर घातल्यार 10,000 रीण आसलेलो तो. हय मनशाचेर पातयेवंक जातालें काय? कित्याक 10,000 रीण करून देखून ताका कुसेंस आसलें काय? ताचें कुसेंस केन्ना खावूंक ना काय? 10,000 रीण तो आतां राजा करता आनी बेस बरे भाशेन ओगो आहा, कांय ताचें कुसेंस काय नासलें काय? हांगासर पडटा हे मनशाचें एके भाशेन धोरण काळिजमोन तितलें बरें नासलें. कित्याक जो मनीस 10,000 रीण करून देखून बेस बरे भाशेन जियेता जाल्यार ह्या मनशाचें काळिजमोन थंयसर जायतें खोटें आसलें. पूण तरी आसतना तो मागता राजा लागीं म्हाका बोगूस. आनी राजा ताचे चुरचुरे करून ताका दिता, ताका सोडटा, ताचें रीण बोगशिता. पूण ताणें कितें करूंक जाय आसलें काय? कोऱ्यांनीच हो मनीस खोटो आसलो. कित्याक तो म्हणटा आतां ताचे लागीं ना कांय ना, तेका त्या पासत म्हाका बोगूस मातशें तोकूस काडून राव. पूण ह्याच मनशान जायते जाणांक
रीण दिल्लें कित्याक उपरांत जेन्ना ताचें रीण भोगशिलें तेन्ना दुसरो ताचेच वांगडी एक दुसरो चाकूर येता आनी ताका मेळटा तो फक्त 100 ताका रीण फारीक करचो आसलो थंयसर तालेन हांगासर ताका 100 तो रीण फारीक करचो आसलो पूण हो चाकूर ताचेर एके भाशेन ताचें रीण भोगसूचे सुवातेर ताचेर ताका बोणकुणीन घालता ताचे लागीं दुडू आसले अशें ना ताचे लागीं आसले 10,000 रीण तो ताचेय घेवन आसले राजाचे आनी आपले सगळे दितालो आनी आपूण धंदो करतालो अशेंय जाता असले वायट बिजनस जाता हांगासर दुसऱ्याक रीण दितात आनी आपले सगळे एकठांय करून तो दुसऱ्याक दिता आपणाक फायदो करून हो कोठो आसलो ताचें बोगसणें मागपाचें कोठें पूण ह्या जो 100 दिनार रीण दिवचो आसलो थंयसर तालेंत हो दिनार ताका तो भोगशिना तो बड्या जेन्युइनली कोऱ्या काळजान मागता म्हाका बोगोस 100 दिनार दिवन दितलो आसलो तो पूण तो ताका भोगशिना आयज देव हेच वपारींतल्यान सांगता जेजू जो कोण मनीस मागता देव ताका दिता आनी जो कोण दिता ताकाय देव दिता हें की सोद आमच्या मोनान आमच्या काळजान आज रिगोवंक जाय कित्याक दिवंक जाय तें सोंपें जाता पूण मागूंक जाय तें कठीण आनी ह्या पासून आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करची गरज पयले सुवातेर हांवें देवा लागीं बोगसणें मागची गरज आयज देवा लागीं कितलीं जाण आमी बोगसणें मागतात काय जायतीं असलीं मनशां आसात कित्याक बोगसणें मागचें पायणेला फुडें वच ओ कुर्सा फुडें वच स्लो म्हूण देवाक तुजीं पातकां सांग कुचू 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 करून तुजीं पातकां सांग तें पायणेल आनी तो कुरीस बोगशितलो कित्याक पाद्री सोरी वचोन कुमसारान बसोन बोगसणें मागूंक जाय तशें जाल्यार बावतिजमांतूय बी त्याच पायणेला वचपाचें आनी थंयसर मागपाचें कुचू कुचू करून देवा पायणेल तूंच म्हाका बावतिजम दी मोत्ता तेन्ना मरणूय जाता तेन्ना त्याच खुर्सा लागीं वचपाचें आनी कुचू कुचू करून त्याच खुर्सा लागीं मागपाचें आमकांय बी मरना तूंच फोंडांत घाल म्हणून तेन्ना पाद्री चडशीं कित्याक येतात काय किरीत भाशेन देवान मुणयाऱ्यांक आपल्या मुणयाऱ्यांक विचून काडलेले आसात तांचे उद्देशी आपणाची कुरपेची जोर जी साक्रामेंता उद्देशी मेळटा ती दिवंक आनी ह्याच पासून मनीस काल्तिकायेन आपलोच गुन्यांव वळखून जें आपणें लुकसाण केलां तें मानून घेवन येता यान्निका फुडें देवाचें बोगसणें मागूंक आयज ह्या साक्रामेंताचो कितलीं आमी लाभ घेतात काय वो आमचेंच कोठें देवशास्त्र घेवन पायणेला सोरशीं वचप ह्या देवाक सांगप तशे भाशेन पाद्री सोरशीं नाका असलें म्हणून आमी देवाचें बोगसणें मागपाक फाटीं उरल्यांत काय हो पयलो प्रश्न दवर एकल्याक दुसरे सुवातेर पेल्या लागीं बोगसणें मागप आनी हांव सगळें म्हणचो ना पूण एकूच नियाळ करूंक उलो मारतलो तें म्हळ्यार पेलो आयज म्हजी आवय बापाय आमी पयले ह्या जो रोजाच्या कांतारान आयकलां आयज कितलीं आवय बापूय बड्या रावतात आपलीं भुरगीं येवन बोगसणें मागतलीं जाय तीं दुखयलां जाय तीं तांकां दुखयलां जावं उतरांनी कोरण्यांनी आनी तीं आसात तयार आसात बोगसूंक पूण भुरगीं एक पावल मारिनात आवय सोरशीं वचोंक बापाय सोरशीं वचोंक म्हणोंक माय पाय म्हाका बोगोस हांवें जें कितें वायट केलां म्हज्या उतरांनी कोरण्यांनी बोगोस आनीक हें पावल मारी नासतना कितलींच रागान क्रोधान जियेतात आयज कितलीं भाव भयणां एके भाशेन रागा क्रोधाच्या उजयांत लासतात कोण मुखार एक पावल मारूंक सोदिना म्हणोंक चूक मानून घेवंक आपणाकूच ल्हान करून म्हणोंक बाबा म्हज्या म्हाका बोगोस भयणी म्हाका बोगोस कित्याक प्रॉपर्टीक लागून फामिलीक लागून कितें म्हणलेलें ह्यो वस्तू आजून देखून उज्यान आमकां लासून उडयतात पूण कोणूच एक पावल मारिना हांवूच पावल मारिना म्हणोंक म्हाका बोगोस म्हूण आयज हांव म्हज्याच पेल्याचें जावं तें म्हज्या पयले सुवातेर कुटुंबांतूच कितलें हांव बोगसणें मागता काय आनी तिसरे सुवातेर बोगसणें मागता तेन्ना ते कोऱ्या काळजान मागूंक जाय न्हय कोट्या काळजान जाय ती मागतात बोगसणें हांव म्हाका बरी जीब आसा सदोड जीब जी मागता म्हाका बोगोस मोवाड उतरान घालता हांवें जाय तें वायट केलां म्हाका बोगोस पूण त्याच मनशाचें बोगसणें मागून उपरांत त्याच मनशाक कोसाक लायतात त्याच मनशाचें वायट सांगतात त्याच मनशाचेर आड मांडणी काडटात तोंडारूच बोगसणें मागप
कित्याक संबंद जुळूंक जाय म्हाका जाय तो फायदो आसा हाचे लागीं बोगसणें मागल्यार पूण उपरांत फाटाफाट ताकाच कोसाक लावंक ताचेंच वायट करूंक ताचेरूच आड मांडणी कारूंक ताका वायट करप असली पोटी बोगसणें मागतात तांची चोत्राय आमी दवरची गरज शिटूक आसची गरज कित्याक जेन्ना असली कोटी बोगसणें मागोवन कोटी बोगसणें मागतात आनी तांचे आमचेरूच एके भाशेन फाटल्यान सुरी मारतात थंयसरूय आमी शिटूक रावची गरज त्या पासून देव आयज आमकां उलो मारता न्हय बोगसणें दितात तें उक्तेपणी घेवप पूण ल्हानविकायेन तें मागोवप आमचोच गुन्यांव मुखार दवरून मागप आमकांच ल्हान करूंक मागप आनी हें मागलेलें जावं तें देवाचें बोगसणें आनी पेल्याचें बोगसणें आमी दुसऱ्यांक दिवं ह्याच देवाची कृपा दर एकल्याक मागून सगळीं उबी रावया आनी हे वेळार आमची मागणी देवा मुखार घालूया पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपणेन अनुभवलेले देवाची काकलूक आपले पोरजेक अनुभवूंक शिकयल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आय आमचे मागणे निकतेच निवडून आयलोले सरकारी फुडाऱ्यांनी नागरिकाचे उदारगतीक आळकोळीचे फातर जायना जावं पूण जाता तें सोंपेपणान तांकां दिवंक बापा लागीं मागुया दयाळ बाबा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय आमी आमचे खासगी मागण्यांतल्यान संस्कारलेच्या समारंभांतल्यान देवाचे उतरांतल्यान आनी देवाचो मोग अनुभवूंक पावूंक बापा लागीं मागुया दयाळ बाबा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय हे मिसान डॉमिनिक फेर्नांडीस जाणें हें इंतेसांव भेटयलां ताका बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण भाग्यवंत आतोनीचे विनवणेन बापा लागीं मागुया दयाळ बाबा आमचे मागणे आय आमचे मागणे आय बोदळ बाबा घालतिकान तुजे फुडें मागणी दवरल्यान ती दोयन आयकून घे म्हूण मागता क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं सगळीं उबी रावया म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा मोगाळ देवा हे सुरवणेचे बोलये वरवीं आमच्या पातकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसलीच जावं दी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन
सर्वेस्पूर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारान सासनाच्या देवा सूर काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोणवण दिताना ओगुणाचें तूं बोळ मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय त्या जेजू उद्देशी देवदूतान सुर्गींचो सगलो दोलबार तुजी दोर महिमा वकाणटा ताचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन खोस्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी गोराराचें रोगो पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तेंय वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्ताचो गूण पोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार गोश्रवतले आमी मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा फिलिप नेरी आमचे गोवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ती आमची भाव भयणीची काकलूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तां चे पोरचोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हांगासर एकठांय आसात आपलो वाडदीस काजाराचो दीस समरमतात कोण पिडेंत आसात कोण नोकरी सोदतात रीत भाशेन कोण हॉस्पिटलान कश्टतात मरणाची धोडीर आसात तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती बागेवन दोरमुतां बागेवन तातून आनी सोर काणी तुका मानुल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलें प्रार्थन हात जोडून दीत दवरून म्हणटाना उगडास करुया हे मागण्या उद्देशी आमी देवाची बोगसणें मागतात काल ती काय आमची चुकी आमचो गुन्या वळखून
आमी देवाचें बोगसणें मागता कित्याक देवान आमकां बोगसून आमी दुसऱ्यांक बोगसून तेच पासून आमकां हें मागणें म्हणटना कुरपा मागुया देवाची आनी तेच भाशेन पेल्याची बोगसणें मागूंक कुरपा दिवं आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन ओत्रेकता तर आमकां जीवदार काकलुटेन सोर पातकां लिसुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जे थंय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन सुम्या शांती सदां खाल तुमची सव्या आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची देवाची शिली संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी सोम्या सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Only those who are baptized in the Catholic Church may come forward to receive the Holy Communion. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही आगे आके क्रिस्त का शरीर स्वीकार कर सकते हैं
आमकां वाडटा. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ताचे पासत तुका दिनवासून विस्वासान तुजे लागीं आमी मागता. आमची सगलीं पातकां बगूस दिसा दिसाच्या गरजांनी आमकां आदार दी. मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या देवीक जिवान आमकां ओदीक ओदीक भर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सव्या आसूं. तुमची सभे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणी. भाग्योंत आंतून तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलोली विस्मिताय आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्योंत आंतून निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या दोर्म दिता. खोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मोळ. बोर म्हजें मोन जाणवाय. पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर पुरगोटूंक म्हाका शिकय. हे देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेतां आनी म्हजें कोतीबरीत काळीज तुका उक्तें करतां. आनी तुजे विंगेंत आयिल्लो तोच वाडोवक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसोण येतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगितां आनी बोरवाशान रावतां. भाग्योंत आंतून दुखेस्तांच्या बुजवंडारां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे म्हजे उस्के आनी कोंती म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पडे. तुजे विंगेंत असल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळोवन घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या कोंतींतलोय म्हाका निवार. ह्या वेळार तुका जाय ते माग. उत्सुऱ्यांच्या भाग्योंत तांतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनाय पूण तांकां सदांच पावंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवीदार मजतीन एक काळदिकायेचें क्रिस्ती जिवी जिवंक मेळोवन घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाळाय, तोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजे विनंतीन जेजू सारकेले बरे गवडी ते जावं निर्मी आनी तांच्या हातान घातल्या हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलोवन तांचे खातीर तूं थांबून आसतना विनवती कोर. आमेन. इश्टांदो एक
वस्त सांगूंक सोदता जायती दूख जाता नवेन भाग्योन दादोनीचें मागणें वाचता तेन्ना आमी दिमी घालतात काय बरी गोश्ट आनी संस्कार आमी उंडो आनी दाकांचो सोरो संस्कारून जेजूचे कूड आनी रोगतान बदलतात तेन्नाय आमी दिमी घालतात खंयची व्हडली रियलिटी काय आमी ते घडयेर दिमी घालिनात पूण भाग्योन दांतोनीचें मागणें म्हणटात तेन्ना दिमी घालतात The greater reality is the consecration than the prayer of Saint Anthony. भाग्योन आंतोन जेजू लागीं मागून आमची विनवणी दिता पूण त्याच जेजूची कूड रोगो जाता तेन्ना दिमी घालिनात पूण भाग्योन आंतोनीचें मागणें जाता तेन्ना घालतात आमचें काळीज मन आमी उक्तें करुया नियाळ करुया हांव कितें करतां काय जेजूक मान कोऱ्यांनीच दिता ओ ताच्या भोगतांकूच मान दिता काय शेवटाचें गायन गायचें Granta, que ta boca